आज आमी जे कोरगाव हांगा येयला तेन्ना ह्या आतां आमी परते मायणानूच आसा, दुसऱ्या सायडीन आसा आनी हांगाय लोकांचो उदकाचो तसोच प्रोब्लम आसा जसो त्या वाड्याचेर आसा. आनी हांगाय लोकांक टँकराचें उदक येता, केन्नाय नळाचें उदक जेन्ना ते धाडटा तेन्ना उदकाचो क्वॉलिटी आसता पळय ती क्वॉलिटी सारकी नासता. केन्ना लोकांक कोचकोची दूद येता, कोणाक कारड येता, कोणाक खोदूळ येता. सो हे डिफरंट डिफरंट प्रोब्लम हांगाय लोकांक तशेंच आसा. सो हे लोकांक कितले फावट तेंच्यांनी हांगा हेच्या पयली ती PWD ऑफिसान गेल्ली, थंयसर तेंकां विचारलेले उदकाचें कितें जाल्यार उदक कंप्लेन करता तेन्ना म्हणटा तुमकां उदक आमी धाडटा म्हणटा, तुमकां उदकाचो प्रोब्लम ना म्हणून ते डायरेक्ट सांगता. नाजाल्यार जेन्ना ती वयता तेन्ना एक दीस तेंकां उदक धाडटा, परते पांच पांच दीस आठ आठ दीस तेंकां उदक हें नासता. सो ही जी परिस्थिती आसा पळय कोरगांवच्या चडशा वाड्यांचेर हीच परिस्थिती आसा. जर जेन्ना आमी रस्त्या वयल्यान हांगा येयले तेन्ना आमकां दिसलें की हांगा बॅरलां दवरला लोकांनी, थोड्यांनी टँक हाडला उदकाच्यो, सिंटॅक्स हाडला आनी हांगा बांयो आसा. जेन्ना हांगा एक बांय आसा ते VDC कमिटीन तेंच्यांनी डिसिजन, तेंच्यांनी एक सरपंचाक रिक्वेस्ट केली की हांगा जी बांय आसा ती क्लीन करची म्हणून आनी तें उदक तरी लोकांक सप्लाय करचें म्हणून. पूण आजुनूय त्या बांयचें उदक सप्लायचें कांय प्लॅन जाल्लो ना, तेचेर कांय डिस्कशन जाल्लेलें ना, जाल्यार तेचेर जे हें जावपाक जाय एक इम्प्लिमेंटेशन जावपाक जाय तें आजून मेरेन जाल्लेलें ना. हांगा पंचायत पयल्या सुवातेर सामकी टोटल फेल जाल्लेली आसा लोकांक उदक दिवपाक. हांगा PWD आसा ती फेल जाल्लेली आसा आनी आमी मुद्दाम हांगा येयल्या कित्याक जशें सत्तरीन उदकाचो विशय आसलो तेन्ना आमकां कळ्ळें की हांगा पेडण्यानूय तसोच आसा. मोर्जेचे जेन्ना तुमी व्हिडियोज पयले कोरगांवचे हेच्या पयलीं लोकांनी फोटो येयले पेपराचेर तें आमी पयले, जाल्यार मुद्दाम हांगा आमी जेन्ना चवकशी करपाक येयले तेन्ना आमकां कळ्ळें की हांगा खरोच उदकाचो सामको मॅसीव प्रोब्लम आसा. सो हांव मागतां हांगले जे रहिवासी आसा, जे लेडीज आसा तेंच्या कडेन मागता की तेंच्यान सांगचें की कितल्या दिसान तेंकां उदक येता आनी उदकाचो प्रोब्लम तुमकां कसो आसा, कितल्या दिसान उदक येता तुमकां? टँकराचें उदक आमकां चार चार दिसांनी येता, पण मग आमचे कडेन आयदनां आसूंक जाय न्हू चार दिसांचे इतले उदक भरून दवरपाक. थोड्यां कडेन आयदनांय ना, ती कितें करतली चार चार पांच पांच दिसांनी टँकर येयलो जाल्यार. आनी सगळ्या घरांक तो टँकर खंय पर्यंत पावता कशें? आमकां तेन्ना हांगा टँकर येयना, वयर आमची चार घरां. आतां हांव शीख मनीस येयला, शीख मनीस येयला. तें उदक पियालें न्हू म्हाका तकलेन कितें जाता. आतां उदक पिले की म्हणजे तें फिल्टर केल्लें उदक येयन तुमकां? डायरेक्ट काडटात उदक धाडटात तुमकां? सकयल वाडो आसा न्हू, खारें उदक येता. उदक खंयचे यूज करतात? खावपाक खंयचे उदक हाडटा जाल्यार आमी कोणाक बरें येता तशें घेवन येता उदक. मातशें येता तें थोडें वयर एक चार दिसांनी एकदा ते माझी तिनच बॅरल हा ती पावनच नाही ते कोल्सुलो चार पाच तरी दोन हे हांगा एक असा बाय आमकां बरी डेली सुद्धा टँकर धाडिनात. चार दिसांनी सांगलेले पयल्यान एकदा टँकर धाडटा म्हणून, पण आता तेंच्यानी डिसाइड केले चार चार दिसांनी. नळाचे उदक ना अजिबात ना, चार आमकां तर चार महिने झाले उदिकूच येईना. वयल्या घरांक हा त्या रोडार आतां भर तुम्ही त्या रोडार त्या घरांक कोणाक आनी उदीक इतले येता देगेच्या घरा गेले तरी आमकां उदिकूच येईना. एक बारीक सोडले तरी असं सोडतच न्हू तर ह्या चार घरांक मातसो मेळटा, चार रस्त्या सकयल्या ना मेळना हांकां इतक्यांकच मेळटा थोडा बारीक बारीक. आनी तो वखद खंय एका एका घेता एका एका, पूण तो कळची बरं मेळना ना तुला. आमकां ह्या 15 दिसांक अजिबात. आणि ही आता त्याच्या पहिलीच्या वर्षांनी अशीच परिस्थिती असली पहिली असले उदक पहिली येताले तरी अशे पाडेली पहिली किती लेट येताले रात्री एकांक दोनांक अशे जाऊन आमचाले पहिली. आता ते ह्या वर्षा सारखेच हे झालं जाल्यार असं आधी केव्हा जायना जाईत काय वर्षांकूच असे झालं. तुम्ही ऐकलं असतले की लोकांची परिस्थिती किती झाला हांगा, जसे उदरगतीचे गजाल जाता उदरगत दाखयतात. मोपा एअरपोर्ट झालं, बंगले झाले, हांगा फॅक्टरी येता, हे येता, हॉटेल येता, हे सगळे दाखयता. पूण आमकां तरी दिसता की हें जें डॅवलॉपमेंट आसा, जर हांगा जे रहिवासी आसा हांगले जे लोक आसा जे कितले पिढयान पिढयो हांगा रावतात तेंकां जर हांगा उदक ना जाल्यार हो डॅवलॉपमेंट कोणाक आनी कसलो? जर उदकाची वेवस्था जर सरकार करपाक शकना जाल्यार हेका सरकारान डॅवलॉपमेंट तरी म्हणपाचो न्हू. आमी ह्या व्हिडियोच्या माध्यमांच्यान सरकारा कडेन मागता, PWD स्पेशली PWD मिनिस्टरा कडेन मागता आनी PWD जो स्टाफ आसा तेंच्या कडेन मागता की तेंच्यांनी हांगल्या लोकांक जो उदकाची पुरवण आसा ती तेंच्यांनी सारकी करची.
आमकां तरी डाउट आसा की हांगले उदक आसा ते खंय ना खंय तरी चॅनलायज करून जे कोस्टल लायनीचेर हॉटेलां आसा तेंची स्विमींग पुलां आसा तेंकां ते उदक वयता आनी हांगल्या लोकांचो जो हक्क आसा रायट आसा जी कितली वर्सां हांगा रावता तेंचो हक्क काडून तेंकां दिता. सो हे खंय तरी बंद जावपाक जाय आनी ह्या लोकांक न्याय हो सरकारान दिवपाक जाय. देव बरें करूं फाल्यां मगे तुमकां हे दिता.